विजय सरदेसाय जेन्ना सुरू जालें अधिवेशन तेन्ना तांचे मायक ऑफ आसताले, पण आतां पळयलें जाल्यार तांणी मायक ऑन दिसता तांचे। प्रत्येक प्रश्नाचेर ते उलयता आनी सरकाराक धारेर धरपाक ते फाटीं सरना। लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हूण युरिया आलेमावूय आपली भुमिका बरी बजयता। पयलींच्या पेक्षा चड एग्रेसीव आनी स्टडीड युरिया आलेमाव दिसता। ताका लागून काँग्रेसचे बाकीचे आमदार आसा जशे एल्टन आसा ते तांचे फाटल्यान सपोर्ट दितना दिश्टी पडटा। काँग्रेसचे आमदार कार्लोस फेरेरा हांचो हात कायद्याच्या बाबतींत कोणूच धरपाक शकना। जेन्ना बिलां प्लेस करता तेन्ना सरकाराक धारेर धरप आनी बिलान कितें चूक आसा आनी तें कायद्यान कशें बसना हें दाखोवपाक तांचो हातखंडो आसा। आनी आमी पळयलें की ह्या असेंब्ली सेशनान तांणी तें बेस बरें करून दाखयलें। आनी एक मनीस आसा वेन्झी विएगस, आम आदमी पक्षाचे। क्रूज आसाच, ते पयलीं पासुनूय विशय काडटा, वेन्झी विशय काडटा, पूण हे फावटी वेन्झी विएगसान अधिवेशन सुरू जावचे पयलीं सांगिल्लें की जरी आमचे क्वेश्चन अवराक क्वेश्चन ना तरी पूण आमी दुसऱ्यांच्या क्वेश्चनांचे आदार करून आपले क्वेश्चन घालतले आनी आपली कामां सुटावे करून घेतले। आमी पयलें वेन्झी विएगस परत परत उबे रावून क्वेश्चन अवराकूच जे क्वेश्चन घालता आनी जे चडशे रुलींग पार्टीचे क्वेश्चन येता त्या क्वेश्चनाक आपलो एक सब क्वेश्चन विचारून त्या विशयाचेर आपलें बी मत मांडटा, आपले बी ज्यो समस्या आसा त्यो पटलाचेर मांडटा आनी त्यो सुटाव्यो करून घेवपाक सरकारा कडल्यान ते जाप घेता। तुमी पळयतात GNH।